बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. क्रिस्त थंय मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, सुमार 1 वर्स जावन हांव तुमचे लागीं मिस्तीक मागण्या विशांत वा कॉन्टेम्पलासा विशांत वा देवाच्या मिस्तेराच्या अनुभवा विशांत उलोवन आसा. आनी वो अवस्वार निमाणो जावन आसा. गेल्या ते फावटी हांवें सांगलें, मिस्तीक अनुभव कॉन्टेम्पलासा देवाच्या मिस्तेराचो अनुभव जावन आसा. खंय देव ना गे थंय कॉन्टेम्पलासा ना, मिस्तीक अनुभव ना. ह्या मिस्तीक अनुभवा थोडी लक्षणां आसात. तो मोगाचो अनुभव हाचे ते आमकां उजवाड येता आनीक आमी देवा थंय पेल्या थंय एकामेका थंय एकवटून जियेता. ह्या अनुभवांत जायती लक्षणां आसात, जायते शेगून देंवतात. आमी कालते जाता, बोळे जाता, शिवाय आंकारान बोराना आमी संवसारी वस्तू लब्धोवच्या बदलाक तांचे तावणी मेकळे जाता. निमाणे हांवें तुमच्या लागीं सांगलें, वो मिस्तीक अनुभव बावट तसो अनुभव जावन आसा. बावट तसो मूळ जर देवातावन सुरू जाता. पवित्र म्हणजे प्रेरणान देवाची जाणवाई जेजू क्रिस्ता मारिपात, देवाच्या शब्दा मारिपात आमकां येता. देवान हें प्रेरण दिवचें आमचे जिणेचें परिवर्तन जावचे खातीर. पूण तें परिवर्तन जायच जाल्यार आमी देवाचें प्रेरण स्वीकार करी जाय. कोण तो देवाचें प्रेरण स्वीकार करता, कोण तो जेजू क्रिस्ता पाती येता बावटांत, तो देवाचो भुरगो जाता, देवाचें भुरगें जाता. देवाचें भुरगें अशें आमी बावटांत जिये जाय जाल्यार आमच्या जिणेच्या हर एका मेटांत, हर एका संगतींनी, जावं सूख या दूख, खंत या बेजाराय, गेलवणी या सोलवणी, हर एका संदर्भार देवाचो उजवाडाचेर आमी दिश्ट घालूंक जाय. आतां हांव तुमचे लागीं उलयतां, वो मिस्तीक अनुभव बरवशेचो अनुभव जावन आसा. भावां भयणीनो, हांव तुमच्या लागीं सांगता कितें म्हळ्यार, आमच्या बाळशेपणांत आमच्या मरणा म्हणसर आमकां समस्त वस्तूंची गरज आसा. आमकां ती वस्त जाय, ही वस्त जाय, कितली आसल्यार पावना. कित्याक आमकां वस्तूंची गरज? कित्याक म्हळ्यार आमची जिणी संपूर्ण ना, आमकां भद्रती ना, आमकां भूक लागता, ताण लागता, जेवण जाय, आमकां थंड जाता, मुस्तायकी जाय, पावस येता आमकां भिजोवंक जायना, गरज जाय. अशें वस्तूंची आमकां गरज जाता. कित्याक आमची जिणी आमी भद्रतेन पळोवच्या खातीर. पूण सबारपोटी आमी आसयता त्यो वस्तू न्हय कित्याक आमकां जाय देखून, बगार कित्याक आमी हरभोशान भरल्या देखून, तांकां आमी लोभ दोन आसा देखून. एकलो मनीस जर तर हरभोशान भरलो तर जाल्यार ताका कितलें आसल्यार पावना. कितलें तो घेता गी तितली ताका आशा चडोवन येता. ह्या संवसारी वस्तूंत संपूर्ण तरान मेकळे जायना तो. पूण देवान आमकां रचना ताचे थंय सूख भोगोवंक. स्वामी जेजू क्रिस्त आमकां सांगता, सीक फर्स्ट द किंगडम ऑफ गॉड अँड हिज रायचसनेस अँड ऑल अदर थिंग्स शॅल बी एडेड अनटू इट. पयल्यान पयलें तूं देवाचें रास सोद आनी ताचे निती प्रमाणे जिये, तेन्ना सर दुसऱ्यो संगती तुका मेळटल्यो म्हणून निजाकी हें सत. कित्याक आमी हें देवाचें उतर पाळिना? बघा, संवसाराचे वस्तू थंय लब्धोन रावता, आमकां तृप्तीपण मेळना.
पूण मिस्तीक अनुभव बरोवशाचो अनुभव जावन आसा. म्हणजे देवाचें राज आमी सोदतना ताचे प्रमाणे आमी जियेता. देवाच्या येण्याक आमी राखून रावता. आनी एक न्ही जाल्यार एक दीस आमी देवाक रूप पळयतले म्हूण आशा आमचे थंय येता. ताचे प्रमाणे जिवंक आमी शकता. भाव भयणीनो, तुमी म्हजी उतरां आयकत आसतना तुमचो अनुभव हांव तुमकां सांगता. जर तर तुमच्या मदलो एकलो या एकली स्त्री एक घर बांदूंक प्रयत्न करता, सो जायतो वावुरता, जायते पयशे खर्च करता, रीण घेता, भांगर असलें ओडो दवरता आनी घर संपूर्ण करूंक प्रयत्न करता. कित्याक? घर बांदलेल्या उपरांत तें घर म्हजें, आपणाचें. त्या घरान आपूण जियेताली, आपूण जियेतलो म्हणलो भरोसो ताका आसा. चिंतया, तो घर बांदतना तें घर बांदल्या बारा तें मोडून वता म्हूण ताका खंडीत जावन कळोवन येता. तो तितलो वावर करता गी, रीण काडटा गी, दीस रात कश्ट पडटा गी, तें घर बांदून सकना. म्हळ्यार आमी ह्या संवसारांत जियेता तर जाल्यार कितें आमकां बरोवसो आसूंक जाय. ह्या संवसारांत आमकां कश्ट आसल्यार, दूख आसल्यार आमी एक दीस हांचे जैत व्हरतले. हांव क्रिस्त सांगता देवा मुखार आमी आसतले, हांव संतोशान आमी भरतले, हांव ससनाचें जिवीत आमकां मेळटलें. तो जावन आसा बरोवसो आमकां बोळ दिता. कश्ट आयिल्ल्या वेळार आमी मागणें करता आनी बरी जिणी जिवंक प्रयत्न करता. जर तर तो बरोवसो ना तर जाल्यार आमी बरी जिणी जियोवची. कित्याक? कोणाक कितेंय अन्याय करना आमी जियेव येत न्ही म्हणली आमकां भोगणी येवंक पुरो. निजाच आमकां दिसून येता देव बिरान तें जिवोवचो मनीस कितेंय अन्याय करिना, कोणाक दूख दिना, फटयना, चोरिना, जीवशी मारिना, कांयच करिना, कांयच अन्याय करिना. पूण बरोवसो नातलो मनीस, आपणा ससनाची जिणी आसा म्हणून पातयेनातलो मनीस खंयच्याय तरान जियेता, कोणाकय अन्याय करता. कित्याक? मेले उपरांत आपणाक कांयच ना म्हूण ताका भोगता. देखून आसतनाच जाता तितलें तो अन्याय करता. भाव भयणीनो, आमची जिणी नंदन जाय जाल्यार आमकां बरोवसो आसूंक जाय. ह्या बरोवशा आसल्या वरवीं आमकां संवसारी वस्तूंतल्यान मेकळे जावंक जाता. आमी आमच्या सैमा प्रमाणे आमचे सैम संवसारी वस्तू थंय ओडून वता. संवसारी वस्तूंक आमकां ओडणी आसा आनी तांकां लोभ दवन आमी जियेता. थोड्या फावटी लोभ दवनी परबोस जावंक पावता. कितली आमगे संवसारी वस्तू लोभ दवन रावता गी तितलो बरोवसो उणो. तुज्या कडेन जर तर पयशे ह्या खंयचे देणे आसा, तें देणे मेळटलें म्हणून बरोवसो दवरून तुका साध्य ना. आमचे कडेन नासलेल्या वस्तूंचो मात्र बरोवसो दवरया शिवाय आसल्यो वस्तूक बरोवसो दवरूंक जायना. कित्याक? ती वस्तू तुज्या कडेन आसा. आमकां सस्तांचें जिवीत आतां संपूर्ण तरान ना. असं जाल्ल्या वरी आमच्या मती बेजाराय आसा, कंत आसा, दूख आसा, पातकाची ओडणी आसा, ताळण्यो आसात. आमी पडटा, उठता, रडटा. आमकां सस्तांचें जिवीत आसा, तातूंत संपूर्णकाय आमकां येता. ती आज ना फाल्यां येतली म्हणलो बरोवसो आसा. तशें जाल्यार बरोवशान बरी जिणी जिवंक आमी प्रयत्न करता. आमचें धान्य न्ही मोन जेजू क्रिस्ता थंय दवरता आनी हांव बरी जिणी जियेताली, देवाच्या सदरे मुखार रावतली, देवाक रूप रुतां पळयताली, ससनां जियेताली म्हणल्यार बरोवशान बरी जिणी जिवंक शकता. भाव भयणीनो, मिस्तीक अनुभव बरोवशाचो अनुभव जावन आसा. हो अनुभव आमकां ह्या संवसारांत आसतनाच मेळटा.
सोम्या हांगून हांगी सोम्यान बागी अंतस करणे दुर्बळे कित्याक तांचे जावन आसा सर्गेंचे राज. कित्याक ते अंतस करणे दुर्बळे? जर तर तांचे अंतस करनात संवसारी वस्तून थंय ते लोभ दोन आसात, तांकां देवाचे रास तांच्या अंतस्करणांत तांच्या काळजांत रिगोवंक जायना. एका बोतलीन तर जाल्यार तूं गलीज उदक भरतायत जाल्यार नितळ उदक तुका भरोवंक जायना. नितळ उदक भरच्या आदीं गलीज उदक तुवें पाळ काडून उडयचें, बोतल नितळ करीचें, तेन्ना मात्र नितळ उदक भरोवंक जाता. आमी एका बोतली सरी करून जाल्यार आमचे थंय जर तर संवसारी वस्तूंची लोभधणी आसा, आमकां संवसारी वस्तूंचो हरबोस आसा, देवाच्या राजाचे बरोवसो दवरूंक जायना. देवाचो बरोवसो आमचे थंय आसा जाल्यार आमी अंतस्करणी दुर्बळे जायचे. अंतस्करणी दुर्बळे म्हळ्यार आमच्या जिणेन दुर्बळे म्हूण अर्थ न्ही, बगार देवाचेर मात्र आमी पातयेनी दवरता, शिवाय संवसारी वस्तूंक आमी जिवन रावना. तेन्ना देवाचो अनुभव मरच्या आदींच आमकां येता. त्याच खातीर क्रिस्तान सांगलां बागी अंतस्करणी दुर्बळे कित्याक तांचे जावन आसा सर्गेंचे राज. जातले न्ही, जाला न्ही, तेन्नाच जाता. केन्ना अंतस्करणी दुर्बळे तांकां सर्गेंचे राज मेळटा. भाव भयणीनो, हे परतून सान एका उतरान सांगचें जर जाल्यार पळया आमी दोनपरां फांगच्या सुर्याक आड जावन एक आरसो आमी धरया. सुर्याचो उजवाड आरश्याचेर पडटा, सुर्याची किरणां आरश्याचेर पडटा, आरश्यातान फांगतात. जर तर आरश्याक आमी करी पोसल्या म्हणजे सड्ड करी पोसल्या आनी सुर्याक आमी धरता, सुर्याचो उजवाड आरश्याक पडटा, पूण आरश्यान फांगता घी फांगना. आरश्यान पडली किरणां पयस पडटात घी वचना. तशें म्हळ्यार सुर्य फांगना म्हणून अर्थ घी. सुर्य फांगता, ताची किरणां पडटात, पूण आरश्याक ती किरणां घेवंक ती उजवाड घेवंक शकत ना. आमचो आत्मा, आमचो स्पिरीट, आमची जिवीत जावन आसा तो आरसो. देव जावन आसा तो अपरिमीत सूर्य, सर्गाचो सूर्य. ताचो उजवाड आमच्या अंतस्करणान आमच्या स्पिरिटान फांगता. पूण जर तर आमी संवसारी वस्तू लोभ दवन आसा, संवसारी वस्तूंचो हरबोस आमकां आसा, अनितींत आमी जियेता, आमच्या स्पिरिटाचेर करी पुसल्यार बरी जाता. देवाचो उजवाड आमच्या मोतीक आमच्या अंतस्करणान देवाना. देवल्यार तो थंय फांकना. न्हय कित्याक देवाचो सूर्य उजवाड दिना देखून, न्हय कित्याक ताची किरणां आमचे थंय फांकना देखून, बगार ताचो उजवाड आनी ताची किरणां आमी घेवंक शकना. ताचो उजवाड आनी ताची किरणां आमी घे जायत जाल्यार आमचे थंय आसली ती करी, आमच्या संवसारी वस्तूंक आसली ती लोभधणी, हरबोस, स्वार्थपण आमी काडी जाय. तांचे तान आमी मेकळे जाय जाय. वी मस्ट बी डिटॅच फ्रॉम एवरीथींग दॅट इज लेस दॅन गॉड. देवा शिवाय आमकां खंयच्याच वस्तूंक आमी लोभ दवरून रावचे न्ही. तेन्ना आमचो आत्मो देवाच्या किरणांनी फांगता आनी आमचो आत्मोच दुसऱ्यांक उजवाड दिता. मिस्ती मागणें जावन आसा मिस्ती मागणें जावन आसा हेच देवाचो अनुभव भरोशान भरलेलो. तर मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, मिस्तीक अनुभव कंटेम्पलाचो जावन आसा, भावार्थसो अनुभव, बोरवोशेचो अनुभव आनी मोगाचो अनुभव जावन आसा. हांव पयलेंच तुमचे लागीं सांगलें, आमचे थंय जायते सेगून आसात वय, पूण एक शेगून मात्र आमकां एकवटायता, तो जावन आसा मोगाचो शेगून. केन्ना आमचे थंय मोग आसा गे, आमी मोग करतले तांचे थंय आमकां एकवटायता. देवान आमचो इतलो मोग केलो की तो संवसारांत आयलो, मनीस जालो, आमच्या खातीर ताणें ताचो जीव दिलो, आमचे थंय तो एकवटलो.
देवान आमकां पयलो मोग दिला. ताचो मोग आमच्या काळजांत घाल्ल्या शिवाय आमकां मोग करची सकत आसची ना, कित्याक आमी स्वार्थी जावन आसा. निस्वार्थी आमी न्हय. मोग मोग आमी म्हणटा, आमच्या स्वार्थपणान जसो आमी रडटा. पूण देवान तो निस्वार्थ मोग आमच्या काळजांत घाला. तसल्या निस्वार्थी मोगान आमी जियेत आसतना आमी देवा थंय एकवटता, पेल्या थंय एकवटता, सगळ्या पृथ्वी थंय एकवटता. मोगाचे एकवट असो बांद अनुभव जावन आसा, मिस्तीक अनुभव. मोगाचे एकवट असो बांद आनी अनुभव जावन आसा, मिस्तीक अनुभव. तर आमकां जर तर मिस्तीक अनुभव मेळ्ळा जाय, मोगाचो अनुभव मेळ्ळा जाय जाल्यार आमी भावार्थांत, बरवशांत आनी मोगान जिये जाय. जो कोण मोग करता, मोगाचें मोल कितलें गी म्हूण तो पळयना. कितलो मोग करता गे तितलो चड मोग करूंक प्रयत्न करता आनी आपणाक सुखाली करता. आनी क्रिस्तान केलें तशेंच. आमचो ताणें इतलो मोग केलो की आमच्या खातीर तो मनीस जालो. आमच्या खातीर ताणें कश्ट मरण सोंसलें आनी तो कुर्सार मरलो. आमच्या थंय आसच्या मोगा खातीर जेजू क्रिस्तान आपणाक सुखाली केलो. कित्याक ताणें आपणाक मोगा खातीर खाली केलो देखून देवान ताका उंच उबारलो आनी ताच्या सिंहासनाचेर ताका बसयलो. सर्ग आनी संवसाराचो ताका राय केलो. मोगाच्या भाव भयणीनो, मिस्तीक अनुभव, कॉन्टेम्पलाचो अनुभव मोगाचो अनुभव जावन आसा. मोगाचो अनुभव आमकां स्वातंत्र्य दिता. मोगाचो अनुभव स्पिरिटाची रूच दिता. स्वार्थपणांत आमकां ती रूच ना. मोगाच्या अनुभवान ती रूच आसा. सैमीक मोगाच्या अनुभवान ती आसची रूच दुसऱ्या अनुभवान ना. आवय जाणा भुरग्याचो मोग करतना कितली ताका मोगाची रूच मेळटा गे म्हणून. तर जर तर सैमीक मोगाच्या अनुभवान तितली रूच आसा, सैमवर्त्या मोगाच्या अनुभवान कितली रूच व्हडली रूच आसूं नाय आसूंक नजो. त्याच खातीर आमचें मिस्तीक मागणें, आमचें कंटेम्पलासांव भावार्थाचें, बरवशेचें आनी मोगाचें मागणें जावन आसा. देखून आमच्या भुरग्यांक, आमच्या कुटुंबांक आनी आमच्याच जिवितांत नेईस आमी बरें करून वेचें तें करूंकूच जाय. बगार भावार्थाचे दृश्टीन आमी पळोवंक जाय. बरवेशाची आशा आमकां आसूंक जाय, देवाचे सदरे रावन सडटलो म्हणून. आनी आमच्या जिणेचें प्रत्येक लक्षण जाय कितें गे म्हळ्यार मोगाचें. जावं आमची आलोचन, जावं आमची उतरां, जावं आमचो संबंद, जावं आमची करचीं कामां मोगाची जावंक जाय. तेन्ना आमचें मागणें देवाच्या निस्तेराच्या अनुभवांत फुलता. आमी संतोशान वता, आमचें जिवनच परिवर्तन जाता. सर्गेचें सूख एका तरान आमकां पयलेंच मेळटा. अशें क्रिस्तान कितें सांगलां, भाग्यवंतस्करनी दुर्बळे, कित्याक तांचें जावन आसा सर्गेचें राज म्हणून. ह्या स्वताचो अर्थ आमकां समजता, ह्या स्वताची रूच आमकां मेळटा. भागी जावन आसा आमी जर तर अंतस्करनी दुर्बळे भावार्थान, बरोवशान आनी मोगात आमी जियेता. कित्याक सर्गेचें सूख ह्या संवसारांत आसतनाच साकोवंक आमकां मेळटलें. आमीन.
वंदन तुका बेसावामचेर गाल वळय कुरपेज वेंगे तुझ्या सदा सांभाळ दवो बेसावामचेर गाल वळय कुरपेज वेंगे तुझ्या सदा सांभाळ दवो Jesu barka nama Tuka Jesu barka vandan Tuka Besawam chegal wale kurpesa Wengin tuja sada sabandava Besawam chegal wale kurpesa Wengin tuja sada sabandava दिवपोन सांडून आयलो या संवसारी मनशारूप घेतली मोरयेद्वारी पातकान बुडलेल्या तुझे परजे उदेवन आयलोय तूं सुर्या परी दिवपोन सांडून आयलोय या संवसारी मनशारूप घेतली मोरयेद्वारी